बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्यासह पोट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. प्रीतीच्या बहिणी बाबांनो, आज कोणी आम्ही देवाक देवासूंक ह्या देवमंदिरांत एकठांय जाल्या. देणे देवातून आमकां फावो जाता. जरी तो आमचेच म्हूण कितें आसा तें जावन आसा आमचें पातक. मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना आमचें मन, आमचें काळीज, आमचें अंतस्कर नितळ आनी शुद्ध करून ह्या मिसा बलिदानांत कार्तिकायेन भाग घेवया. कोणी आमी केल्ल्या सर्व पापांचे दूख करून देवा कडेन आनी पेल्या कडेन वचून हें जोडून घेवया. सांगाता म्हणूया, हांव वारली सोड केला देवाक आनी तुमकां आवडली. म्हजो न्यायाचा सांगता म्हाका चिंतून सारून वायट आनी चड सोड आनी पापां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या सगळ्या जिवांनी सांबाळले सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां आवडली. म्हजे खातीर पदवेदार आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत हाडो. आमीन. प्रार्थना. मोगा बापा, आमी तुका उलो मारता आमची मागणी तो येन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी दाखयता तें करूंक आमकां बोल दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुताच्या जेजू क्रिस्ता बोल दी. तो करू दे पवित्र आत्म्या सभेची येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमीन. भाग्यवान जुडाच्या चिठीवेले वाचप. पूण तुमी म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणींनो, तुमच्या पवित्र भावाताचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडात आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान प्रार्थना करात. देवाच्या मोगान थीर रावात आनी आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त आपल्या काकुळतीन दितलो त्या सासनीक जिविताची वाट पळत रावात. जांचो भावात
वनवा डोलता तांकां दोळ्यान समजून घेयात, तांकां उजेंतली निवारूंक रावात, हेरांक चोत्राय घेवन काकूत दाखोयात. त्यांच्या पातके जिविताचो वसो लागला त्या आगल्यांची पोरी वीट दवरात. देवाचे उतर हे. Soal bikin via minggu. सर्वेस्वर तुमचे सवय असो मताप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. कित्याक हांव भुकलेलो आनी तुमी म्हाका जेवणाक वाडले, हांव ताणेलो आनी तुमी म्हाका भिवूंक दिले, हांव वचून वचो आयलो आनी तुमी म्हाका भिरांत दिले, हांव विगळलो असलो आनी तुमी म्हाका न्हेसून दिले, पिड्यान असलो आनी तुमी म्हजी खबर मत घेतली, बंदगोदीन असलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळा प्रमाणे मनशां ताका जबाब करून विचारतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकलो पळयवून जेवणाक दिले, ताणेले पळयवून तुका भिवूंक दिले, केन्ना म्हूण ताका वचून कसो पळयवून आमगेर भिरांत दिले, विंगलो पळयवून तुका न्हेसून दिले, आनी तूं पिड्यान ओ बंदगोदीन आसतना केन्ना तुका भेट दिवूंक गेलो आनी जाप दिवून रासा तांकां म्हणटलो, हांव तुमकां सोद सांगता, म्हज्या ल्हानतल्या ल्हान भाव भयणींक मदल्या एकल्याक जे तुमी गेले ते तुमी म्हाकाच केले. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे.
प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक उदोर प्रायसो दादलो इग्रोजीच्या मुखार भीकेक बसलो, भीक मागूंक बसलो. त्या वाटेन जायतीं लोकां आपल्या कामा धंद्याक पासार जाताली. ताका ताणें पळयलें आनी थंयसर ताका कांयच मदत करिनासतना मुखार सरले. आनी थोडी मागूंक म्हूण देव मंदिरांत भितर सरली. ताका नाकारले, ताका पळोवन देखून पळयना अशें रावली. थोडी पयशे तेच्या आयदनांत घातले. जायत्यांनी तेची खिळकुडा केली, तेची निंदा केली, मस्करी केले. अरे तूं बरो मजबूत आसा, जाता जाल्यार तुज्यान काम करून खावंक जाता. तरी आसतना एक ल्हान सुकुल्लो भुरगो पयशेंतल्यान ताका पळयता आनी आपल्या सांगाता आसलेल्या त्या टिफिनांतले जेवण व्हरून ताका दिता आनी तेजे सांगाता बसोन तो वांटून आपलो वेळ सारता. न्हय फुकत टिफीन दिता, जेवणाचे इद्र दिता, तेजे सांगाता बसोन उलयता आनी तेचे कश्ट दूख लोक करता. त्या राती तो घराक वयता परतून. आपल्या घराब्यांत भितर सरल्या उपरांत आपल्या देवा कडेन मागणी करता आसतना अशें म्हणटा, जेजू हांवें एक बरें काम केलां. त्या भिकाऱ्याक, त्या गोरिबाक हांवें खावंक व जेवंक वाडलां. आनी जेजू तेच्या अंतस्करणांत उलोवंक लागलो आनी म्हणलो, भरपूर म्हाका पोट भरून तुवें वाडलें आनी तुज्या कार्या वरवीं, तुज्या कामा धंद्या वरवीं सहकार उदेशी म्हजे बूक भागल्या. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचे देवस्तुती आम्हा समेस्तांक दया, माया आनी बेड्या सोबे काकूळची मोवाळ्याची मनशां जावंक आमकां आपणे दिता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, तुमी शेतकारी भोव करून कोण तरी हांगा शेळ्यांक राखतात, बोकडी तुमचे कडेन आसात? Anybody is having lamb or goat? नाही. ओके, हांव शेतकारी न्हय, म्हजो बापूय शेतकारी. पूण शेळी आनी बोकडे मदें कितें व्यत्यास आसा, अंतर आसा काय? शेळी सादी आनी बरी. आनी खेरीतपणी जेन्ना तुमी शेळ्यांक पळयतात, ती शांतपणी, विधेयपणी आनी मोवाळ्यान कार्तेकायेन गवळ्यांचे उतर आयकतात. ती गवळीचो फाटलाव करतात. शेळयो लांगार मजबूत असतात. बोकड्यो बारीक असतात, शिंग व्हड असतात. ओके, दाढी आसता न्ही तशें. शेळयो केन्ना बी पळयात, तो गवळ्याचे उतर आयकतात, ताचे फाटलाव करतात. आनी खेरीतपणी गवळ्यांचे मार्गदर्शना खाल ते घेतात. बोकडी तश्यो न्हय. बोकड्यो मातशे जिद्दी आनी स्वतंत्रतायेन जियेतात. ते गुपांत वचनात. शेळयो जाल्यार एक हिंडांत वेतात. बोकड्यो जाल्यार आमकां ताका खंय जाय ते वेतात. अंतर कित्याक हांव करता काय, जेजू हाचे शुभ वर्तमानांत शेळयांक तशें बोकड्यांक, मनशाक आमकां तो स्वर्गाचो वाट दाखयता. शेळी जावन आसात प्रमाणीकपणान, विधेयीपणान आनी देवाच्या मार्गदर्शना खाल चलतात ते तसली मनशां. आमी सगळीं क्रिस्ताचे शेळयो. तो जावन आसा आमचो गवळी. तो एकटोच आम्हा समेस्तांक स्वर्गीच्या वाटेक आमची पावलां मारूंक मदत करता. तितलेंच न्हय, आमकां मार्गदर्शन आनी सहकार दिता. आनी त्या खातीर जेन्ना भुकेल्या सोबे आमी जेवणाक वाडटा, तेंची भूक आमी भागयता, तेन्ना खरेंच त्या मनशा सोबे आमी क्रिस्ताक पळयता. तुमच्या घराब्यांत जावं आमच्या घराब्यांत केन्नाय सोयरो सांगून आसतना येता जाल्यार आमी शेवटी धांवन व्हरून कितें करता, रांदूंक लागता. कोणाक उपवासी आमी धाडिना. हे जेजूचे उतर आदल्या बरोरात देखून घडटाले.
जायते जाणां आपल्या घराब्याक भेट दिता आसतना तांकां खाली रिकामे धाडूंक ना. आनी जेन्ना पिवंक कोणी उदक मागलें जाल्यार तांकां उदक दितले आमची एक पद्दत तान वागोवंक जाय. आनी तिसरे सुवातेनी ही जायत्यो कर्तुत्वां वारसूर कसो हांव दिसलो तेन्ना तुमी म्हाका बिगाड दिले. विकलो आसलो तेन्ना तुमी म्हाका न्हेसोंक दिले. हांव बंदपणीत आसलो तेन्ना तुमी म्हाका भेट दिवंक आयले. पिडेंत आसलो तेन्ना तुमी म्हजी खबर घेतली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही जावन आसा दया माया काकूट दाखयता तसली कृत्य कामां. जरी तर असली आमी कामां करता जाल्यार स्वर्ग राज्यांत भितर सरून आमकां पयस जावचें ना. पयलो संदेश जावन आसा प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजू गोरिबां सोबे गोरिबांत दिसता. गरीब म्हणजे न्हय फकत अंतस्करणांनी ओतम्यांनी गरीब आसचे, पूण भायल्या वस्तूंनी आमी गरीब आसतना जायतीं जाणां आमचेर काकूट करतात, आमचे मोवाळायन देखतात. गरीबां सोबे आमी क्रिस्ताक देखूंक आमकां आपोवणे. दर मनशा सोबे खेरीतपणी गरीब आनी दुर्बळ आसा तांच्या मनशा सोबे क्रिस्ताक आमी पळोवंक जाय. दया माया आनी काकूट आमी दाखोवंक जाय. खेरीतपणी मदर तेरेसा, कलकत्ताची मदर तेरेसा आमकां देखीवंत जिवीत तिणें दाखयलें. कुडकरांक तिणें भेट मागलें आनी भुकेल्यांक तिणें वाडलें. तितलेंच न्हय, गरिबां मदें अंतर करूंक ना तिणें. गर्भपात करतल्या तसल्या भुरग्यांक तिणें आपल्या कुटुंबांत हाडून, आपल्या कॉन्वेंटांत हाडून तांची देखभाल केली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आपले सर्व जिवीत क्रिस्ता खातीर तिणें भेटयलें. गरीब आमी ती सगळी सुभागी ती देवाक पळयतली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, गरीबां सोबे क्रिस्त आमकां दिश्टी पडटा. जेन्ना आमचे सोबे गुन्हे आसा तेन्ना आमी देवाक उलो मारता न्हय आमची कांय ग्रेस काय आसा तेन्ना. जेन्ना आमचे कडेन गुन्हे आसा वा आमकां कांय कोणी कमी आसा तेन्ना आमी दुसऱ्या सोबे हात पासारता, हात दाखयता. पयलीं आमकां सहकार दितात, आदार दितात. सोरोसनार मदें खेरीतपणी पिडेस्ता मदें गरिबां सोबे अनाथ मदें क्रिस्ताक आमी देखूंक आपोवणे. आमच्या घरच्या मनशाचो मोग करूंक भोव सोंपें, पूण कश्टोतल्यांक, दुखांत आसलेल्यांक, पिडेस्तांक, बंदखणींत मेलेल्याच्या कुटुंबा सोबे आमी आदार सहकार दितात तेन्ना खरेंच ह्या कश्टी जिविता सोबे आमी क्रिस्ताक पळोवंक शकता. आमी जायते वेळी देव मंदिरांत जावं मागण्यांत सेवे साकरीत आमी देवाक सोदूंक पळयता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, फकत सेवा केल्यार आमकां क्रिस्त दिश्टी पडटा म्हूण सांगूंक शकना. सेवे वरवीं आमी क्रिस्ताक पळोवंक जाता. जंय गरीबसाण आसा, खंय कुश्ट आसा, खंयसर त्रास आनी वेगळोसाण आसा, थंयसर आमी सेवा करून प्रिती मोग दाखोवन आमी क्रिस्ताची लागशिल्ली पाटलाग जावंक गरजेचें. पयलो संदेश जावन आसा प्रितीच्या भयणी भावांनो, गरिबां सोबे क्रिस्ताक पळोवंक आमकां आपोवणे. जावं म्हज्या शेजाऱ्या सोबे वा आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच गांवांत जायतीं गरीब मनशां आसात. जावं भुरगीं आसात ती शिक्षणाक हुशार आसलेल्या भुरग्यांक, जो कोण हुशार ना त्या भुरग्याक आपले वेद, आपले ज्ञान ताका दिलें जाल्यार ती ग्रेस जाता. आमच्या कुटुंबांत कितें बरें आसा जाल्यार, शेगुणांनी आमी बोललेलीं जाल्यार पयल्याक आमी शेगुणाची वाट दाखोवन बरे मनशे जावन ताका आमी आदार दिले जाल्यार आमी गरिबांत क्रिस्ताक पळयता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज खेरीतपणी गरिबां सोबे, कश्टोतल्या सोबे आमी क्रिस्ताक देखूंक प्रयत्न करुया. जावं आमच्या जिवितांत सेवा साकरी करता आसतना अंतर करूचें न्हय. हो ग्रेस्त, म्हजो इश्ट, म्हाका लागशिल्लो असल्या मनशा सोबे आमी मोगान वागणुकायेन जियेता, अंतर करूचो न्हय. समेस्तान मोगान एकवटान सेवे साकरीच्या मनान आनी प्रमाणीकपणान जेन्ना आमी लेखता तेन्ना क्रिस्त
आम्ही स्वर्ग राज्यांत भितर सोदता आसतना आमचे जिविताची जोडती घेतलो, मनसुबी घेतलो, न्याय नितीन आमचे सोशे देखून तो वागतलो. त्या खातीर प्रितीच्या भगिनी भावांनो, हे संवसारी जिवीत जियेता आसतना पेल्या सोबे गरजेवंत सोबे क्रिस्ताचे रूपकार आमी जावया. पेल्याक आदार दिता तसली मनशां आमी जावया. पेल्याक तेंको वो सहकार दिता तसली मनशां आमी जावया. दुसरो संदेश जावन आसा प्रिती आनी सेवेची वाट सुखीची वाट जावन आसा. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, प्रिती आनी सेवा करून सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक शकता आमी. आयच्या काळार ग्रेस्त पयशे वो उर्बीक नेसोवणे आम्हा समेस्ताक जाय. पूण जायते घडी गरिबा सोबे आमी पळयता आसतना वो कश्टोत्रे सोबे पळयता आसतना तेंचे सोबे ग्रेस कांय ना, पूण सादे आनी बळे उरतात. आनी त्या खातीर तेंची सेवा जेन्ना आमी करता तेन्ना आमचें मन, आमचें काळीज एक विधेयपणान, खालतीपणान आनी पेल्याच्या आदाराक आमी पावता. कांट्याचो मारग न्हय रस्तो आमी वैकुंठाचो रस्तो घेवंक जाय. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, आमच्या जिवितांत कांटे विटे कस त्रास येतात, पूण तरी आसतना आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करता आसतना सुर्गीची वाट आमी तेंकोवंक जाय. सुर्गीची वाट जावन आसा सेवा साकरी, प्रिती मोग आनी प्रमाणीकपणान चलचें. कश्ट त्रास आम्हा समेस्त सोबे केन्नाच पयस उरचे ना. क्रिस्ताच्या जिवितांत कश्ट आसले की ना. त्याच्या जिवितांत तो देव मनीस जावन आसून त्याच्या जिवितांत देखून कश्ट त्रास आयले. आमच्या जिवितांत आम्हा समेस्त सोबे कश्ट त्रास वो दूख येतलेच. आनी त्या दुखाक आमी फुडें करून तोच क्रिस्त आमकां आदार दिता, तोच आमकां मार्गदर्शन दिता. जसो शेळ्याक तो मार्गदर्शन दिता प्रमाणीकपणाच्या वाटेन चलोवंक, तशेंच आम्हा समेस्तांक देखून तोच क्रिस्त एकलोच आमचो देव बाप जेजूचे सांगता जरीतून आमी जियेता जाल्यार तो आमकां मार्गदर्शन दितलो. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, दुसरो संदेश जावन आसा प्रितीची सेवा साकरीची वाट चल्ल्यार आमी स्वर्ग राज्यांत वैकुंठांत पावतल्या. शेवटाक देव आमची न्यायनीत करता आसतना आमी कितले कमयला, कितले उर्बीक आमचे सोबे आसा तो विचारचो ना. कितें आस म्हजे कडेन आसा, कितली ग्रेसकाय म्हजे सोशी आसा, कितली भुरगीं म्हजे कडेन आसा, कितले बिल्डींग हांवें बांदला, कितले दुडू म्हजे कडेन आसा, कांयच विचारचो ना. बगर क्रिस्त आम्हा समेस्ताक विचारतलो जेन्ना हांव भुकेल्लो तुमी वाडले की ना, तानेलो म्हाका पिवंक दिले की ना, वाटसूक कसो आसलो तुमी म्हाका बिराड दिले की ना, पिडेंत आसलो तेन्ना तुमी म्हाका भेट दिली की ना, कश्टोतलो तेन्ना तुमी म्हाका आदाराक पावले की ना, जेन्ना म्हजेच भाव भयणां मेली तेन्ना त्या कुटुंबाक हांवें संदर्शन वा ताका भेट दिली की ना, असली उतरांनी जेजू आमचे सोशी उलयतलो. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, हे संवसार अशे चलता की धामी वेता, अशें की देवाक आमी फाटी दवरून दुर्माच्या फाटल्यान संवसारीक ग्रेसकाय ग्रेशी आमच्या उर्बीकाय फाटल्यान आमी धांवता. केन्ना आमी मरतली आनी केन्ना आमचो देव आमची मनसुबी घेतलो, न्याय नीत करतलो आमी नकळो. आनी त्या खातीर आमी सदांच तयार रावंक जाय. खेरीतपणी मागण्या उद्देशी आभारतान आनी विस्वासान क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हणून आमी मानून घेवंक जाय. आनी क्रिस्त आमचो सोडवणदार जेन्ना आमी मानून घेता, अशें आमचें जिवीत बदलता. आमच्या जिविताचो अशी पवित्रकाय, निर्मळपण आनी परिशुद्ध जिवीत जिवंक आमी शकतल्या. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, खेरीतपणी संवसारी वाटेन चलता आसतना आमच्या जिवितांत आटे बिटे दूख कश्ट येतले. पूण त्या जिवितांत चलता आसतना क्रिस्ताची वाट, स्वर्गीची वाट, वैकुंठाची वाट आमी चलता आसतना तोच क्रिस्त आमकां तांक दितलो, आदार दितलो आनी बरोवशान आमकां व्हरतलो. प्रितीच्या भगिनी भावांनो, मरण म्हणटकूच आमकां समेस्ताक भिरांत येता. मरण केन्नाच आमी पयशिल्ल्या गांवांत वेता अशें दिसता, पूण तेन्ना बोड आमच्या देवाक, आमच्या वचनाक आमी मेळोंक वयता.
फकत संवसारी जिवीत सोंपल्या उपरांत सर्गीचे देवाक पळोवंक आमी वयता कुडी वचपयान आमी ताका पळोवचें ना बगर एक सर्गीच्या शरिराक वरवीं सर्गीच्या देण्या वरवीं आमी देवाक पळोवंक शकतले प्रितीच्या भयणी भावनो आयचो हो संदेश आमी घेवन वचुया खेरीतपणी गोरिबा सभे क्रिस्ताक आमी पळोवया तेंचे वायट पळोवचें न्हय तेंचे वीकनेस म्हणजे तेंचे उणेपण आमी पळोवचें बदलेक तेंचे थंय ग्रेसकाय तांकां आमी आदार दिता तसली मनशां जावं हो गरजेचें गोरिबांत देव दिश्टी पडटा ग्रेसकाय आनी वडवीकाय आमचे सगळी जेन्ना वाडटा आमी देवाक विसरता पळयात आमच्याय घरांत जेन्ना गोरीब आमी आसलोली कांय बरें आमी देसाचे मागणी करताले कुटुंबांत आवयक एकठांय घेवन मागणी करताली आतां टुडू आसा मोबायल आसा टीव्ही आसा सांजे इल्लो वेळ मागण्या सार म्हणल्यार कोणूच म्हजें उतर आयकनात कोणूच म्हजें एक जावन आमी एकठांय जावन कुटुंबांत मागणी करिना कित्या खातीर आमचे कडेन कांयच उरना 3 वेळ जेवंक आसा ग्रेसकाय आसा सगळ्यां कडेन मोबायल आसतले 5 जाणां आसले जाल्यार 5 जाणां कडेन मोबायल आसतले एके कडेन 2 आसतले कांयच उरना आमचे कडेन जेन्ना आमी गरीब आसा तेन्ना देवाक आमी उलोवंक नाका जमतोस गरीब जावंक जाय उणेपण आसले जाल्यार ते देवाक आमी उलोवंक मागूंक शकतले ग्रेसकाय देवा सरशी जावया आनी जरी तर आमचे सरशी क्रिस्त आसा जाल्यार आमी ग्रेस मनीस जाता पयलो संदेश आमच्या घरांत घेवन वचया गोरिबा सभे क्रिस्ताक पळोवया आनी ग्रेस आमी जावन क्रिस्ताक त्या गोरिबा सभेक अनुभवया सेवा चाकरी करून पेल्याक आदार दिता तसली मनशां जाली जाल्यार आमी सगळीं वाट सोडला न्हय फकत बऱ्या मनशां सगळ्यांक बरें उलयल्यार प्रमाणीक मनशां सगळे आमी प्रमाणीक उरल्यार न्यायनितीन मनशां सगळे आमी जियेले जाल्यार क्रिस्त देखून आमची सरशी मुनसुबदार कसो जियेतलो तो मुनसुबदाराक जेन्ना आमी भेटता योग्य रितीन आमचो एक सुटकेस म्हणटा आमी स्वर्गाराज्यात गेल्या तेन्ना जेजू हो पेद्रू आमकां विचारता खंय तुजी सुटकेस हाड कसली सुटकेस थंयसर पापकां आसलेली वायट केलेली ते सुटकेस आमी उणी करचे खाली करचे वचून भार घेवन स्वर्गराज्यात वयचें न्हय स्वर्गराज्यान हलके पासय वयतात तुमी चलत वयतात तेन्ना तुमी कशे वयतात दाग घेतात भार जाता न्हय स्वर्गराज्याक वयचें जाल्यार प्रमाणीकपणाचे सेवा साखरीचे प्रिती मोगाचे सोस्तिकायेची मनशां आमी जाता तेन्ना स्वर्गराज्यान भितर सरतल्या वडवीक ल्हानविकायेन विधेयीपणान क्रिस्ताचे काळजीदारपणान जिले जाल्यार स्वर्गाची वाट आमी ताकतले हांगाच संवसार जियेत आसतना स्वर्गीची वाट आमी ताकुया आनी तिसरे सुवातेर मागण्यांनी भावार्थान विस्वासान स्वर्गराज्यान भितर सरूंक आनी प्रयत्न करुया प्रितीच्या भयणी भावनो ह्या मिसा बलिदानांत आनी भेट भाग घेत आसतना थोड्याच वेळान उड्या रूपान क्रिस्तांच्या काळजांत भितर निघतलो आमची भूक भागयता आमची ताण भागयता आमकां सुमेस्तांक शक्ती आनी भलायकी दिता ह्या क्रिस्ताच्या आदारान ह्या क्रिस्ताच्या भलायकीन ह्या क्रिस्ताच्या सहकारान आमी एक कश्टी जिवीत जिवंक बरें जिवीत जिवंक प्रमाणीकपण जिवीत जिवंक ह्या मिसा बलिदानांत कार्तिकायेन देवा कडेन आमी मागुया सगळ्यांनी बुरावया जेजुजान आसा आमचो सरगोंडार आमचो रोसनार सांबाळणार जेन्ना आमचे मागणी देवा सरश्यानी भेटयता काकृताय आनी मोवाळायेन क्रिस्त आमच्या मागण्यांक पाळो दिता आमचे इग्रोस मातेचे आनी वैयक्तीक प्रितीची मागणी देवाक आमी भेटोवया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल असलेले पणजे सभे खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी जेजू वरवीं तांचो भावार्थ वाडोवंक तांकां सगळ्यांक कृपा आनी बल मागताना फादर विजय हांचे देवान आपलो भावार्थ
आशीर्वाद घालून बापा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्यांचो वेग खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी पोरचेची ताणी उदारपणी सेवा करून बापाचो आदार मागुया. आमच्या घराब्यांनी आवय बापाय ख्रिस्ती तोटव्यांचेर आपले घराबे बांदून हाडून हुस्को आनी मोग दाखोवंक आनी आपल्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी आमी भुरग्यांनी आवय बापायक मनान लेखून बापा लागीं मागुया. पिडेंत कश्टवतात आनी निराशी जालेल्या आमच्या भावा भयणांक आमी हुस्को दाखोवंक तांचे सवे उदार जावन भाग्यवान दुदाचे मजतेन बापाची कृपा मागुया. थोडोस वेळ भोगेपणान आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, यात्निकांक आनी म्हत्वाची शिकवणे खातीर कार्तिकायेन आमी मागुया. तुझ्या पुताच्या देण्या खातीर त्याच्या कश्टा मोडना उद्देशी आम्हा समेस्तांक सोडून फावो केली. आमच्याय कुटुंबान तुज्या तांची येता तेन्ना पेल्याचो हुस्को करून पेल्याच्या आदारान पावता तसली मनशां जावंक आमकां आदार आनी करपा फावो कर. तेमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Returning our gifts to your hymn number C24.
पदवेला देवाक मानता तसले जावन मागात. बाबा, तुझ्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानव, तिचे वरवी आमी पवित्र जावन पावू आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची कासा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा देव वासुया. Gesù Cristo तुझ्या मोगाच्या पोटावरवी आम्ही तुका देवासून फावो. ओ काय दुर्नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या सोदावरवी तुवें सगळे रोसलाय. पातकांतले आमकां सोडूंच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पातळलोय. पवित्र आत्म्यावरव्यान मरणारे उदोरी ताणे कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सारांतले हात विस्तारून ताणे कोसमोरून सोंसले आनी मोनाची सोय करून पुनर्जन्म उडाले केले. अशें ताणे तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र कोर्सां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगती तुजे मोहिमेचे कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रांची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका ते मासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातोच त्याने कास घेतली, तुका नव्यान वाचलो, ती आपल्या सांगलेली म्हणे, तुम्ही समेस घेयात आणि आतले पियात, ती म्हज्या रक्ताची कास, नव्याने सासणी करोडाचे हे रगत, पातकांचे भोगसणे मेळच्यार तुमचे पासत आणि समेस मनशा पासत ते बाबतले, हे म्हज्या उलासा करात. Babarta sobutu pogotuya. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगस्य तुले आमा समेस्तान पवित्र तुमे वरवी एकठांय कर म्हणून अमृतायेन मागता. सर्वेस्परा आगे प्रतिमेचे विस्तारले तुझे भविष्यवेचे उदास कर. लिवो आमच्या भगवन बापा, डेरीक आमच्या गौरी बापा आणि सगळे यात्रिके वर्गां घराको तिका प्रतिमोगान वाटा. सर्वेस्परा तुझ्या चांगल्या बेंजामिन निकोस्टाची कागद कर. ताका ह्या संवसारांत आजच्या दिसा तुका पडलेलो जसो पवित्र स्थानार जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो प्रगट जीवन जावं. पुनर्जीवनपणात सोबर मेळया ती आमच्या भावबऱ्याची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट मेळ्या समेस्तान तुजे परसोड तुमकां म्हणून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकुवार मरे देवाचे वेस संगाती, भाग्यवान सुजेतीत सोपती, भाग्यवान धर्मदूता आणि सर्व कडे तुका मंडळी त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखांक आमकां वाटो दी. तांच्या संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेसू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकमतान सर्वोमेला बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनांच्या सासनां. आमच्या संकोंडराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आमी ती घेऊन म्हणूया. आमच्या पासमेच्या तुझ्या पवित्रतान तुझ्या आत्म्या तुझी सेवा जाता तशी स्तोत्रां जाता. सर्वेस्परा सर्वायनांतल्यान काणीवार दया करून जिवितांत सवस्का आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सर्वोंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्यात आमी भरभरशेन उतरयता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्वांतली सुटोय सर्वांकांतली वाटाय. सुमेन जेजू क्रिस्तान तुज्या धर्मतान म्हणे ह्या वेळार सोन एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुज्या भविष्यवेच्या बाबार्थाची तीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेदारास वळसुलयताय सासनाच्या सासनाक. आमीन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. तिच्यानो एकामेकाक शांती दिया. आमची काकूत कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप पडले आमची काकूत कर.
हे जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीची जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळी सुभागी Please प्रसादान begin करूया hymn number D28. प्रार्थना सर्वोद्वेदा देवा ह्या तुझ्या पवित्र जीवनात तू आमकां पोसताय आनी नवी गोडाय दीत आसाय ताचे वरवीं आमची जिणेची सार तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता ते सगळे तुका मानूं हे
आनी खात्रीपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोबत आमेन. सर्वेस्को तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. म्हजून ह्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. देवा